वळकाल्यार वळतेली शांती देवा मनवाल्यार मेळटेली शांती जेजूक वळकाल्यार वळटेली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटेली शांती जेजूक वळकाल्यार वळतेली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटेली शांती जेजूक वळकाल्यार वळटेली शांती अति मोहनांत असल्या देवाक दिया तुम्ही महिमा भूमी वयर असलेल्या तुका देव दितलो शांत समाधान अति मोहनांत असल्या देवा दिया तुम्ही महिमा भूमी वयर असलेल्या तुका देव दितलो शांत समाधान देवाक मनवाल्यार मेळटेली शांती जेजूक वळकाल्यार वळतेली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटेली शांती जेजूक वळकाल्यार वळटेली शांती खऱ्या एकानीचा देवा जाणा जाया तुम्ही सता ताच्या एकानीचा पुता स्वीकार करा सगळ्या आत्म्या खऱ्या एकानीचा देवा जाणा जाया तुम्ही सता ताच्या एकानीचा पुता स्वीकार करा सगळ्या आत्म्या देवाक मनवाल्यार मेळटेली शांती जेजूक वळकाल्यार वळतेली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटेली शांती जेजूक वळकाल्यार वळतेली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटेली शांती जेजूक वळकाल्यार वळतेली शांती बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्या सैव आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जेजू दही मोगाच्या भावानो आणि भयण्यानो या संवसारांत जायते पदवेदार आसात अधिकार चलयतले आसात. तुम्ही कोणाच्या पदवेकाल आसात तुम्ही कोणाच्या अधिकाराकाल आसात तुमकां विचार आमी कोणाच्या पदवेकाल आसा जाय कोणाच्या अधिकाराकाल आमी आसा जाय तें आज आमी जाणां जातले आसा वर्तो श्रेष्ठ मात्र न्ही धन्याचो धनी रायांचो राय आनी अधिकाऱ्यांचो अधिकारी पदवेदाराचो पदवेदार ताच्या पदवेकाल ताच्या अधिकाराकाल हर एकल्यानी जिवंक आसा ताका वळखोंक आमकां समी कालती करया ताच्या पदवेकाल जिवंक आमी खुशी व्हरया आनी सदांच ताका कालतीमान घालन ताका जें कितें मानवता तेंचो जिवीत जिवंक ताजो आदर आनी आशिर्वाद करपा मागया ताच्या पदवेकाल रावंक आनी जिवंक आमी सुकल्या तर ताचे लागचें भोगसाने मागया ह्या हेरांचेर आमी आमची पदवी चलयल्या तर एकामेका लागचें भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदारां देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात वो म्हजो अपराध वो म्हजो अपराध वो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच अंपाद मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्पुरां देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना सर पदवेदार देव आमचे काकलूत करून सर आमची फात खां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो सोमिया काकलूत सोम्या काकलूत
महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया. सर्गीच्या बहुमंगळा बापा सर पदवेदारा देवा तुझ्या एकल्याच पुता संवसाराक तुवें धाडलोय आनी ताका आमी सत मानून ताज्या पदवे खाल जियेता तर आनी ताका आमचो राय म्हणून आमी स्विकार करून वय जें कितें तो सांगता तें आमी करता वय तर तुज्या राजान आमकां तुवें ससण्याचें जिवीत बसयलाय तें जिवीत जडोवंक सदांच तुका खाल जावन जियोंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. दानियल पुस्तकांतले वाचप अध्याय 7 वोळ 13 ta 14 पर्यंत. बुक ऑफ डॅनियल चॅप्टर 7 वर्सेस 13 to 14. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो. तो जाणट्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो. ताका दिल्ली पदवी महिमा आनी रायपूण. सगळ्या भासांचो लोक आनी राष्ट्रां ताची सेवा करतलीं. ताची पदवी ससनाची पदवी ती केदीन सोमची ना आनी ताचे रासवडकीचो केदींच नाश जावचो ना. देवाचें उतर हें देवाची वडोवका. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सुम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सुम्याक हांव वाकणटा. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सुम्याक हांव नांव वाडटा. नव नव गीतांनी सुमधुर गायनांनी सुम्याक हांव वाकणटा. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सुम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सुम्याक हांव वाकणटा. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सुम्याक हांव नांव वाडटा. नव नव गीतांनी सुमधुर गायनांनी सुम्याक हांव वाकणटा. व्हड विकताची गायता उपकारां वाटयता. व्हड विकताची गायता उपकारां वाटयता. अर्गां भेटोन सुम्याक म्हज्या सदांच गितां गायता. अर्गां भेटून सुम्याक म्हज्या सदांच गितां गायता. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सुम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सुम्याक हांव वाकणटा. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सुम्याक हांव नांव वाडटा. नव नव गीतांनी सुमधुर गायनांनी सुम्याक हांव वाकणटा. स्तुती ताची करता मोक्त सोनी आळता. स्तुती ताची करता मोक्त सोनी आळता. ताणें केल्ल्या उपकारांक सदांच ऋणी रावता. ताणें केल्ल्या उपकारांक सदांच ऋणी रावता.
घोड घोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडता नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकडटा गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडता नव नव गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकडटा सेवा ताची करता कृपा ताची जोडता सेवा ताची करता कृपा ताची जोडता कलते पोणी दिबेर पडोन सोम्याक नमान करता कलते पोणी दिबेर पडोन सोम्याक नमान करता घोड घोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडता नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकडटा गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडता नव नव गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकडटा जुवांव केल्ले उगडापन अध्याय 1 ओळ 4 तावन 8 पर्यंत जुवांव केल्ले उगडापन अध्याय 1 ओळ 4 तावन 8 पर्यंत जुवावन आसिया प्रांतांत असलेल्या 7 पवित्र सभांक बरोवचे आता आसा आदी आसलो आनी पुढे येवचो आसा त्या देवातावन तशेंच ताच्या सिंहासना समोर असलेल्या 7 आत्म्यातावन आनी विश्वासी साक्षी म्हणजे मेल्ल्या मदलो प्रथम पूत कसो जिवंत उठयलेल्या आनी संवसारांच्या रायांचेर अधिकार चलयतल्या जेजू क्रिस्तातावन कृपा आनी शांती तुमकां क्रिस्त आमचो मोग करता ताणेंच आपल्या रक्तान आमकां आमच्या पातकांतली सोडयल्यान आनी देवाची ताच्या बापाची सेवा करचे खातीर आमकां एक यज्ञीक रायकुळी केल्यान ताका जावं महिमा आनी पदवी ससनाच्या ससनाक आमेन पळय तो येता कुपां बराबर हर एकलो ताका पळयतलो ताका कश्टिल्यांचे दोळेय ताचेर पडटले संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा ताचे खातीर विलाप करतल्यो खंडी जावन हें घडतलें आमेन हांव आरंभ आनी अंत आतां आसा तो आदी आसलो आनी ह्या फुडा येवचो आसा तो सर पदवेदार म्हणटा सर्वेस्पर देव देवाचें उतर हें देवाची वडोवता Alleluia, सर्वेस्परा जय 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 Alleluia, सर्वेस्परा जय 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 Alleluia, सर्वेस्परा जय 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 सर्वेस्परा जय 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 तुझ्या सराज्ञा भक्तीनी आणा तुझे नियमा उर्बीण पाळटा तुझे उपदेश अवते पाकेता सोम्याचो मोग करता Alleluia, सर्वेस्परा जय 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 Alleluia, सर्वेस्परा जय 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 Alleluia, सर्वेस्परा जय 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 सर्वेस्परा जय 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजुवां फर्माणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या जुवांवचो शुभ वर्तमान आनी आवास्वर 18 वळ 33 तावन 38 पर्यंत सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 18 वर्सेस 33 to 38 तो वळ पिलात रावळेराक फाटीं गेलो आनी जेजूक आपोवन तूं जुदेवांचो राय म्हणून विचारी लागलो जेजून जाप दिली तूं जेस्तकींच तुवें विचारताय वा हेरांनी म्हजे विशयान तुका सांगलां पिलातान म्हळें हांव कितें जुदेव तुजे सपर्जेन आनी प्रधान याजकांनी तुका म्हजे अधीन केला तर कितें केलां तुवें जेजून जाप दिली म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार जुदेवांच्या हातांत हांव पडनाशें म्हजे पाटलावदार जुस्ते आसले पूण म्हजें राज्य हांगाचें न्हय
तशें जाल्यार तूं एक राय विचारलें पिलातान. जेजून जाप दिली, हांव राय म्हणून तुवेंच म्हळें. सताक रुजवा दिवचें म्हजें काम. ह्या पासत हांव जल्माल्लो, ह्या पासत हांव संवसाराक आयलां. सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रत्येकलो म्हजो ताळो आयकता. ताका पिलातान विचारलें, सत म्हळ्यार कितें? देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. जेजून जाप दिली, म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय. आमी खंयच्या राजांत आसा आमकां विचारया. कोण तुजेर आनी म्हजेर आमचेर राज चलयता म्हणलें आमकां विचारया. आनी शिकोवन जाल्ल्या उपरांत तुमकां कळटलें कोणें तुजेर म्हजेर आमचेर राजवटकी चलय म्हणलें आमकां देव दाखोवन दितलो. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगिल्लें आसा एका शिकवणेंत, एकलो येता आनी एकलो विचारता, ह्या संवसारांत बळवंत म्हळ्यार कोण? हू इज द स्ट्रॉंगेस्ट इन दीस वर्ल्ड? अती बळवंत म्हळ्यार कोण म्हणटाना तो आनी एकलो हाका म्हणा लागलो, लॉंग हार्ड बळवंत. कितें बळवंत? लॉंग हार्ड बळवंत. देखून व्हडली बिल्डिंगां लॉंग हार्ड घट्ट धन रावता. देखून वलंकडा सशीं गेलो. तूं बळवंत म्हणून हांव तुजे सशीं येयलो. तूं बळवंत की? लॉंग हार्ड म्हणालें, हांव बळवंत न्ही, उजो बळवंत. कितें? कित्याक? उजो म्हाका कितें करता? भुलपण न्ही, म्हाका खर घेता मात्र न्ही, उदकांत सोडटा. कितलें घट आसो न्ही, कितें करता उजो लोंगडाक? उदक करता. हांव बळवंत न्ही, उजो बळवंत म्हणटाना वो उज्या सशीं येता. तूं बळवंत म्हूण तुजे सशीं हांव आयलो. लोंगडान सांगलें तूं बळवंत खंय? तुवें ताका धर्निसमा करयत म्हणटा. वय गी म्हणटा उजो म्हणटा हांव बळवंत न्ही, उदक बळवंत. कित्याक हांव पेटल्यारी सगळें उलपयल्यारी उदक येवन म्हाका कितें करता? गिळण सोडटा. देखून हांव बळवंत न्ही. कोण बळवंत? उदक बळवंत. म्हणटाना वो उदका सशीं येता. हो तूं बळवंत म्हूण तुजे सशीं हांव आयलां. हांव रडटाय, सगळो संवसार पुर्तुगाल आमकां नाश केलाय. तुमचो बळवंत म्हणून तुजे सशीं आयलां म्हणटा. उदक म्हणटा हांव बळवंत न्ही, सूर्यो बळवंत. कित्याक सूर्यो कितें करता? म्हाका वयर व्हरता आनी हांव नपयस जायशें करता म्हणून. आनी तो सूर्य म्हाका गिळटा आनी मोडां उपजाशीं करता. म्हणटाना हो सुर्या सशीं गेलो. तूं बळवंत खंय? देखून सुर्याक बळवंत म्हणटा. सूर्य म्हणलो आमी बळवंत न्ही सायबा. आमी कितलोय वयर रावन उजवाड दिले, ही मोडां आसात पळय, ही मोडां येवन म्हाका कितें करतात? आड येतात आनी लिपयतात. हांव न्हांस म्हणून दाखयतात. देखून ती मोडांस बळवंत म्हणून सूर्य म्हणटा. वो मोडां सशीं येता. हो तुमी मोडां एकदम बळवंत खंय? घडघडो येता, जगलांनी उत्पन्न करतात. तुमीच बळवंत म्हूण तुजे सशीं आयलो म्हणटाना मोडां म्हणाली आमी बळवंत न्ही सायबा. तें वारें आसा पळय तें बळवंत. म्हाका अंगात हांव खंय व्होण व्हरता म्हणून. वाऱ्या सशीं आयलो. वाऱ्या सशीं येवन तूं बळवंत न्ही गी. देखून तुका हांव बळवंत म्हूण चिंता म्हणटा. वारें म्हणालें आमी बळवंत न्ही सायबा. ते व्हडले पर्वत आसात पळय, हांव वाळता ते पर्वत म्हाका आड रावतात आनी म्हाका मुखार वसान अशें करतात. म्हाका थंयच सकला पड अशें करतात म्हणालें. तेदाळ वो येता पर्वता सशीं वचून हो व्हडलो बळवंत पर्वत तुंच हो श्रेश्ठ म्हणटाना बळवंत पर्वत म्हणटा आमी बळवंत न्ही सायबा. तो मनीस आसा पळय तो JCB हाडटा, हिटाची हाडटा, केदो व्हडलो आसल्यार म्हाका धर्निसमा करता. तो मनीस बळवंत म्हणालो. कोण? पर्वत. मनशा सशीं येता. मनशा सशीं येवन तूं बळवंत खंय सायबा. देखून थंच श्रेश्ठ म्हणून तुजे सशीं आयला म्हणटाना मनीस म्हणालो आमी बळवंत न्ही सायबा. कितलो काळ पर्यंत ह्या संवसारांत तें मरण आसा पळय तें म्हाका गिळण सोडटा आनी म्हाका माती करून सोडटा. आमी बळवंत न्ही म्हणटाना तें मरण बळवंत म्हणालो मनीस. हो मरणा सशीं येता. मरणा सशीं येताना मरण म्हणालें आमी बळवंत म्हूण चिंतलें हांवें. हांव सगळ्यांक नाश करून उडयता म्हूण चिंतलें.
हांव कितलो म्हूण बळवंत म्हूण संवसाराक रुजू केल्या रे हांवें एकल्याक नासकान उडयलें 3 दीस ताका पोंडान दवरलें पूण ताणें म्हाका खाण भायर उडोवन आज तो जैतेवंत जाला आज तो बळवंत म्हूण दाखोवन सरकार सोडून गेला आज ताचे वनी बळवंत आनी कोणी ना म्हणालें मरण कोण तो बळवंत सत्यवंत बळवंत नेतेवंत देव तो सर्गा आनी संसारास एकच मात्र धनी तो सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्गा आनी संसारास एकच धनी तो जेजू रायांचो राय जेजू सर्वांचो राय जेजू रायांचो राय जेजू सर्वांचो राय तुका जाय म्हाका जाय सर्वांक तो जाय तुका जाय म्हाका जाय सर्वांक तो जाय सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्गा आनी संसाराचो एकच मात्र धनी तो सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्गा आनी संसाराचो एकच मात्र धनी तर हो जेजू जावन आसा बळवंत श्रेष्ठ मात्र न्ही आज तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें तो जावन आसा सर्वस्व श्रेष्ठ आनी रायांचो रायतो धन्याचो धनी तो मात्र न्ही सर्गा संसाराचो धनी मात्र न्ही सर पदवेदार देव तो आज ताज्या पदवेकाल ताज्या अधिकाराकाल आमी येवंक जाय जिवंक जाय ताणें तुजेर म्हजेर आमचेर पदवी सोलोवंक जाय देखून जायच्या पयल्या वचपान दानियेल दर्शनांत पळयता आनी हें सत तुका आनी म्हाका आमकां रुजू करून दाखयता दानियेलाच्या बुकांत आनी हांव वर्स 7 वळ 13 आनी 14 कितें आयकलें आमी डॅनियल चॅप्टर 7 वर्स 13-14 हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयता आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता मनशाच्या पुता सारको ह्या मनशा पूत म्हणलें नांव कोणा दिलां देवाचो पूत मनीस जालो संवसाराक आयलो वयमू मनशा पुता सारको ताका मनशा पूत देवाचो पूत म्हूण नांव दिलां मनशा पुता सारको एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो कुपांत हांव देंवोन येवसो हांवें देखलो कोणाक ताणें पळयलें जेजूक पळयलें कुपांत हांव न्हू देंवोन येवसो ताणें पळयलें तो जाणट्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो जाणट्याशी जानवान बरलो जाणट्याशी आयलो जाणटो कोण जानवान बरलो कोण जावन आसा फाटीं थंयसर किर्तन 130 आनी 9 वयर कितें बरलां Psalm 139 सुरवेर वयर कितें बरलां हेडिंग देव सर्व जाणार हो जाणटो म्हळ्यार जाणा आसलो जानवान भरलो ह्या सिराकाच्या बुकांत वचवर 1 सिराक चॅप्टर 1 and verse 1 सगळी जानवाय देवातावन येता ती ससनाक ताची सवय आसा आनी हांगा कितें बरलां त्या मनशा पता कोणा सरशी हाडलो तो जाणट्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो ताका जाणट्याशी व्हेलो ताका दिली पदवी महिमा आनी रायपण वळ्यानी कोणाक दिला पदवी कोणा दिल्या राजवटकी कोणा दिल्या महिमा कोणा दिल्या रायपण कोणा दिला कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका सोमिया जावं तुका धनिया जावं तुका क्रिस्ता राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका सोमिया जावं तुका धनिया जावं तुका क्रिस्ता ताका कितें दिल्या पत्त्यान वास ताका दिली पदवी ताका दिल्या पदवी महिमा ताका दिल्या महिमा आनी रायपण ताका दिला रायपण देखून ताका दिल्या पदवी देखून आमी म्हणटा जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संसारा सदा सर्व जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संसारा सदा सर्व दर्यो गाजोता सूर्य लासोता तोराला राणी ताची महिमा दर्यो गाजोता सूर्य लासोता ताराला राणी ताची महिमा हालेलुया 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 हालेलुया
ध्यान आणि मागण्यान मान आणि गौरव देव्या सदास्तक आमच्या रायाक. ध्यान आणि मागण्यान मान आणि गौरव देव्या सदास्तक आमच्या. दिव्यांक कोणाक? आमच्या रायाक. हांव सेमिनारींत आसतना सेमिनारींत त्या दाळा एक ल्हानसो बूक येतालो आनी त्या बुकाचें नांव आसलें जेजुराय. कापुजीन पाद्र्या बातावन येतालें ल्हानसो. भुरग्यांक तातूंत समजोवच्या रितीन काणयो आसतल्यो, चुटकुलां आसतलीं, जोक आसतले. आतां येना तो. आनी तो मात ल्हानसो बूक हांव वाचतालो. त्या दाळी सतां हांव नेना आसलो. काणयो बऱ्यो लागतल्यो, चुटकुलां बरीं लागतलीं. मात्र न्ही ल्हानसो बूक न्ही, चड लंब वसूंक ना. पूण आज ही सतां कळ्ळी जाल्या उपरांत त्या धाकट्या बुकाची गरज ना आनी खंयच्याय बुकाची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार ही सतां जेजू रायसो राय म्हणलें हें सत आज तुमकां गुंडायन समजतलें. ताका दिलां रायपण, ताका दिल्या पदवी, ताका दिल्यांत महिमा. आनी कोणाक दिवंक नात, आनी कोणाक दिवंक नात, आनी कोणाक दिवंक आमी सकाळ दिवंक नजो. देखून दानियेलान कितें पळयलें पाटी आनी वाचती 14वी वळ. ताका दिली पदवी, ताका दिली पदवी, महिमा, ताका दिल्यान महिमा आनी रायपण, ताका दिलां रायपण. सगळ्या भासांचो लोक आनी राष्ट्रां ताची सेवा करतली. ताची सेवा करतली. राष्ट्रां ताची सेवा करतली. सर भासांचो लोक ताची सेवा करतली. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां मागीर पाटये उगडापांच्या बुकां वचवा 7 आनी वळ 9 कितें म्हणटा. बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 7 वर्स 9. हे जतस कोणाचे निमेजूंक कोणाचे निमेजूंक जायना तितलो. व्हड एक लोकाचो व्हड एक लोकाचो हांवें देखलो. तांतू आयका तांतू सर्व देशांचो लोक आसलो, भासांचो लोक आसलो आनी जाती खातीचो लोक आसलो. तो लोक दोवे न्हेसून आनी आपल्या हातांनी काजरा ताळे घेवन सिंहासनार आनी शेळये समोर उबो आसल्यो. कोणा समोर उबो आसल्यो? शेळये समोर. ही शेळी कोण? जेजू ख्रिस्त मी देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेले. जेजू ख्रिस्त मी देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काडून आमकां. शेळये समोर उबो आसलो आनी ओडल्या ताळ्यान आनी वो लोक जाती खातीचो लोक, सर भासाचो लोक, देशाचो लोक कितें करतालो? ओडल्या ताळ्यान बोबमान म्हणटालो. कितें म्हणटालो? तारान सिंहासनार बसलेल्या आमच्या देवातावन तारण शेळयेता. तारान तुका आनी म्हाका आमकां शेळयेता. तारान म्हळ्यार कितें? तारान सुडका, जैत, सडवण. देखून तो आमचो तारोक म्हणटा आमी. तारान हाडटा तो तारोक. तारान सिंहासनाचेर बसलेल्या देवातावन तारान तुका आनी म्हाका आनी कोण आतां? शेळयेता. ते तुका सुटका आसा कोण आतां? देखून हांवें जेजू आयला जिवी जावं, जेजू आयला वचवा, जेजू आयला आमकां सुटका दिव, जेजू आयला जिवी जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां. पळयान गी आज ह्या सताची खात्री तुका म्हाका आमकां जाल्या. जेजू ते आमी घट्ट निट्ट फिट्ट भद्र सुरक्षीत ताच्या पदवे काल अधिकारा काल आमी आसा तर भाव भयणीन. कसलेंच भयम भ्रांत तुका नाका. कित्याक तूं कोण आसो आनी जेजू कोण आसो. ताची आस्त म्हणटा तो सांबाळिना गे. वर्तें मोल दिवन तुका विकतें घेतला जाल्यार तो सांबाळिना गे. तितलें मोल दिल्या उपरांत तुका थंय उडयता कसरो म्हणून तुमी बरें बरें मोल दिवन हाडिल्लें सांबाळटात की ना? मागीर तितून बरें आज तुमच्या भावार्थान तुमी इतलो संतोश जोडीचे, मात ही खात्री तुमकां लाभासे. आनी तुमी कितें म्हणचे काय भेन नासतना, भिरान नासतना, कावजेन नासतना कितें म्हणटा? निश्चिंत निर्भीत. निश्चिंत म्हळ्यार चिंते इल्ला. निर्भीत म्हळ्यार बाया. देखून ते कांतार हांवें केल्ले न्ही कन्नडांत. आमी जायते फावटी आयकोंक आमकां अवकाश मेळना. पूण ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ,
ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. ಕರುಣಾಮಯನೇ ಕರುಣೆ ತೋರಿಸು, ಕೃಪಾಕರಣೆ ಕೃಪೆಯ ತುಂಬಿಸು. ಕರುಣಾಮಯನೇ ಕರುಣೆ ತೋರಿಸು, ಕೃಪಾಕರಣೆ ಕೃಪೆಯ ತುಂಬಿಸು. ಶಾಂತಿದಾತ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಬೆಳಗಿಸು, ಶಾಂತಿದಾತ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಬೆಳಗಿಸು. ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಜ್ಞಾನ ಮಾನಯಾನ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಜ್ಞಾನ ಮಾನಯಾನ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. ಲೋಕ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸು, ದಿವ್ಯ ಪೋಷಕ ನನ್ನ ಪೋಷಿಸು. ಲೋಕ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸು, ದಿವ್ಯ ಪೋಷಕ ನನ್ನ ಪೋಷಿಸು. ಕರ್ತರಾದ ಯೇಸು ನನ್ನ ಪಾಪ ಮನ್ನಿಸು, ಕರ್ತರಾದ ಯೇಸು ನನ್ನ ಪಾಪ ಮನ್ನಿಸು. ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. ಪ್ರೇಮಾಮಯನೇ ಪ್ರೀತಿ ತೋರಿಸು, ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೆ ಲೋಕ ಪಾಲಿಸು. ಪ್ರೇಮಾಮಯನೇ ಪ್ರೀತಿ ತೋರಿಸು, ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೆ ಲೋಕ ಪಾಲಿಸು. ಕೃಪೆಯ ತೋರಿ ನನ್ನ ನೀವು ಸ್ವರ್ಗ ತಲುಪಿಸು, ಕೃಪೆಯ ತೋರಿ ನನ್ನ ನೀವು ಸ್ವರ್ಗ तलुपिसु. पाव येता की ना खंय सर तो एकलो मात्र. कालच्या शिकवण्याचा सांगले न्ही मनशांनी म्हणल्या बरी, संवसारच्या पदवेदारां म्हणल्या बरी, आमची काट्टो ना, आमच्यो इगोर्ज्यो, आमची तेंपलां, आमची पुणशेत आमकां सर्गाक कोण व्हरता? कोण म्हणटा? एकच वाटतो सौम्य, एकच वाटतो, एकच वाटतो सौम्य, एकच म्हज्या जिविताची एक, म्हज्या शेवटाची एक, म्हज्या जिविताची, म्हज्या शेवटाची एकच वाटतो सौम्य, एकच वाटतो धन्य, एकच वाटतो सौम्य, एक. ह्या भावार्थाची खात्री तुका आनी म्हाका आमकां जाल्या वय मू. संतोष वय की न्ही, समाधान वय की न्ही. कोणी हो भावार्थ दंडोळोंक जाता गी? जाता गी? तांची कितेंय पदवी आसूं दी, अधिकार आसूं दी, तांची कितेंय कितें म्हणटात तुका बेश्टवणी आसूं दी, ह्या भावार्थांत हांव तुका आनी म्हाका विंगड करून कोणा वरी साथ दी. कित्याक आज भाव भयणीन हें सत तुका आनी म्हाका आमकां उगड्याप जालां. राजू अटकी कोणाची? पदवी कोणाची? अधिकार कोणाचो? महिमा कोणाची? एकल्याची, जेजूची. आता पाटी येवन वास. सगळ्या भासांचो लोक, सगळ्या भासांचो लोक आणि राष्ट्रां ताची सेवा करतले, ताची सेवा करतले. पळया न्ही आज आमी बागी आनी कितल्या जाणांक ते सत मागीर उगड्यापन जाता कोण आमकां पयलेंच उगड्यापन जाला, देखून आमी सोम्याच्या सेवेंत आसा वय की न्ही. सेवा म्हळ्यार खाली झटचें पुसचें मात्र न्ही. अर्गां, स्तुती, गायन, आराधन वय मग. आणि ती तान बूक घेवन ताजे उतार आयकोवची ती उर्बा उमेद, ती सोसणीकाय, देखून ती त्या उर्वी आस ताची सेवा करतली. ताची पदवी ससनाची पदवी, ससनाची पदवी. संवसारी मनशांची पदवी, संवसारी मनीस कोणी केदो आसो न्ही ताची पदवी केदाळ पर्यंत. कोणी तो आसो न्ही, संवसारांतलो राय आसो न्ही, प्रेसिडेंट आसो न्ही, प्रायम मिनिस्टर आसो न्ही, खंयच्याय देश आसो, कोणी तो आसो न्ही, तांची पदवी आमी वाचता. मागीर पाटी थंयसर
इसायाच्या बुकांत 14:18 संवसाराचे सर राष्ट्रांचे राय समाधांत आसात खंय देवाचे उतार म्हणटा ऐका न्ही दोन आसात खंय तांकां उठोवंक ना आयझाया 14:18 राष्ट्रांचे सर्व राय राष्ट्रांचे सर राय आपापले समाधीन वैभवान निधोन आसात राष्ट्रांचे सभार सकट राय निधोन आसात पूण एकलो राय मात्र सदांकाळ राय जावन आसा आता कितें ताची पदवी ससनाची पदवी ती केदींच सोमची ना केदींकच सोमची ना तो रायाचो राय तिमोथीचें पयलें पत्र 1:17 कितें म्हणटा ऐका 1 Timothy chapter 1:17 ससनाचो राय अमर राय अदृश्य राय आणि एकलोच देव जावन असलो तुजो म्हजो आमचो राय कोण तो जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय सर्गानी संवसाराचो एकच म्हजो राय सर्गानी संवसाराचो एकच म्हजो राय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका कोलोसिकारां बरयल्ल्या पत्रांत 1:16 एकलोच तो ऐका आनी ताका दिल्या पदवी राजवट की महिमा ताचे थंय म्हणजे जेजू थंय मात्र सर्गींची आणि पृथ्वेची दिसतात ती आणि दिसनातली सर्व रचना सिंहासना स्वामित्व अधिकारी आणि प्रभुत्व देवान ताचे थंय रचल्यांत भामने कोदो ओडलो राजवट की चलोचो कोणी तो आसो दी देखून कोणाकय वयर सिंहासनाचेर दवरी नाकात आनी दवरल्यार कितें जाता मरियेच्या स्तुती गायनांत तिणें म्हळां न्ही लुकाचो वांजेला 1 आनी 50 न्ही 2 कितें म्हणटा लूक चॅप्टर 1:52 पदवेदारांक उंच आसनांत सकला घाल्यांत आनी किरकोळ्यांक पदवेक आणून येतल्या गोड्यार बसून येतल्या सावलाक ताणें कितें केलें उंच आसनांत सकला घालें वय मू आनी तो किरकोळ जाल्ल्या उपरांत ताका वय गी न्ही पारपळ आसतना धनीक शेवटालो किरकोळ जाताना देखून तो जाकोबाच्या पत्रांत आवस्वार 1:9 कितें म्हणटा किरकोळ स्थितीर आसलो मनीस कितें करूं ऐका जाकोबाचें पत्र आवस्वार 1:9 किरकोळ स्थितीर आसलो भाव देवान आपणाक आतां ऊंच काडलो म्हणून वडवीक चिंतू जेजू मनशां पैकी मनीस जावन किरकोळ स्थितीन खालत्यापणान तो गुलामपणाक तो हें जालो म्हणटा फिलिपकारां बरोवन आवस्वर 2:6 सैमान तो देव कितें जाता तरी त्या समान संपन्नाक त्या वडपणाक त्या राजवटकेक त्या पदवेक त्या अधिकाराक त्या सिंहासनाक तो लबदोन रावलो संवसारांत जीवन आसतना तो लबदोन रावंक ना बगार मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाक पूर्णपणी खाली केलो किरकोळ स्थितीक म्हणा तशें ताकाच ताणें पूर्णपणी खाली केलो मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो मनशा रुपार येवन ताकाच ताणें खाली केलो खालतो केलो आणि आपणाक खालतो संपूर्ण ताणें खालतो कर मरना पर्यंत कुर्साच्या मरना पर्यंत तो विधेय जालो बापाक विधेय जालो देखून देवान ताका ती उंच बारला आणि सर्व नांवां आपणास ते नांव ताका दिलें तू कितलो तुकाच तूं खालतो करताय किरकोळ स्थितीला आसलो भाव आतां कितें चिंतू देवान ताका उंच काडलो म्हणून वयर उबारला म्हणून संतोष पावो पूण सिंहासन आसलो सकला पडला म्हणून लजेर पडो आज बामणीन ह्या संवसारांतल्या मनशांक आनी पदवेदारांक अधिकाऱ्यांक ते पळोवन तुमी कांय गाबार नाकात भिये नाकात कित्याक आमकां जायत्यांनी तांच्या पदवेन तांच्या दुडवान तांच्या ग्रेसकायेन ह्या तांच्या जानवेन तांच्या अहंकारान म्हणल्यार बरी जायत्यांक आज उठ बस केला देखून तुवें धैर्यान सांगचें म्हजेर पदवी कोणाक म्हज्या जेजू कित्याक तो म्हजो राय आनी तो म्हाका जाय देखून संपूर्ण तरां हांवें ताकाच हांवें समर्पीत केलो आज भेटयता जेजू आज भेटयता जेजू आज
जालें न्ही आनी मुखार कितें आसा आणि ताचे राजवट केसो केदींच नाश त्या राजासो त्या राजवटकेसो त्या महिमेसो त्या अधिकारासो केदींच नाश केदींच नाश जावचो ना संवसारांतले राय आनी तांची राजवट काय सगळी सोंपतली संवसार केद दवरलो आसो न्ही नातले गी हिटलर नातलो गी आतां खंय सद्दाम नातलो गी खंय ताच्या पयलीं ना गी मुसोलिनी आनी कोली पळय आसात गी ना चरित्रांतले आसात गी आमच्याच भारतांत येवन हांगा सगळ्यांकी उठबस केल्ले आतां आसा ते कोणी नात आसचे ना आनी मुखार येवचे आसचे नात पूण एकलो मात सदां काळे कोण तो आतां परत्यान वास तिमोथीचें पयलें पत्र वास 1:17 ससनाचो राय तो अमर अमर तो अदृश्य अदृश्य तो आनी एकल्याच देवा एकलोच तो पळया न्ही भाव भयणीनो कशें देवाचे वता तुका आनी म्हाका आमकां दाखोवन दिता तो एकलोच ससनाचो राय त्यात तिमोथीच्या पहिल्या पत्रां 6:15 कितें म्हणटा का 1 तिमोथी चॅप्टर 6:15 देवा निश्चित केल्ल्या वेळार तो आपणाकच प्रत्यक्ष दाखयतलो वडोले आमी सांगिल्लें खूब हांव देवून येतल्याक ताणें दर्शनांत पळयलें वय मू कोणे दानियेलान मनशा पुता सारको एकलो देवून येवं ताणें पळयलो मू आतां हांगा देवाच्या परत्यान सांगता तिमोथीक बरोवन सांपावल कितें म्हणटा देवा निश्चित केल्ल्या वेळार तो आपणाकच प्रत्यक्ष दाखयतलो तो आपणाकच प्रत्यक्ष दाखयतलो सदैव तो आनी श्रेष्ठ अधिपती तो रायांचो राय आनी धन्यांचो धनी देखून आमी म्हणटा जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय हालेलुया जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय अर्गा तुका स्तुती तुका अर्गा तुका स्तुती तुका कितली स्तुती केल्यार उणीस भाव भयणी माथेवाच्या वांदेलांत अवस्वर 21:5 कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 21:5 ती ताची कितली स्तुती केल्यार उणीस ऐका सांगा तुम्ही सियोन नगराक पळय तुजे शेता तुजो राय येता तुजो राय बोळो तो आनी एक गाडवार बसलेलो गाडवार बसून आयिल्ल्याक पळयता आमकां भिरांत दिसता की घोड्यार बसून आयिल्ल्यांक हांगा सारकें चिंतून पळया कोणी रथाचेर चॅरियट म्हणटा आमी ताचेर बसून आयिल्ल्या पळयता आमकां पूण आमचो राय कोणाचेर बसून येता कित्याक सोमी म्हजो अंदार म्हजो बुजो अंदार राखता आमकां हर एक देसा सोमी म्हजो बुजवंदार सोमी कितलो बरो खालतो आनी बळो ताच्या नांवा गावया आमी हालेलुया सोमी कितलो बरो खालतो आनी बळो ताच्या नांवा गावया आमी हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां देवया हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां देवया परत्यान वाचती वळू 5वी वळ सांगा तुम्ही सियोन नगराक पळय तुजे शेता तुजो राय सियोन नगराक म्हळ्यार पळया न्ही हर एकल्याक सांगा तुम्ही तुजी शेता तो राय बोळो तो आनी एक गाडवार बसलेलो आनी गाडवार बसून येता तो शिंगराचेर गाडवाच्या पिलाचेर सवारी करतलो शिंगराचेर म्हळ्यार शिंगरू म्हळ्यार कितें गाडवाचें पील धाकटें गाडव ताजेर बसून सवारी करतलो पळया न्ही ह्या संवसारांत ताणें रायपण जावं दी वडवीक जावं दी कितेंच आशेवंक ना संवसारी राय आशेतात न्ही सलाम आनी कितें मान कितें शेले कितें जेले
कितें उरलें हां नाका गे आयकोना तुमी बाबा बाबा एका कार्यान बसल्यार तुमकां बसयल्यांक तें न्हीद येता तुमी न्हिदून उठताना आमचे जेले आनी की मुग्दानात आनी ते शेले आनी की मुग्दानात आनी ते उलय आनी की मुग्दानात निंगे संवसारांत आमी कितले विंगड जाल्या संतोश वय की न्ही म्हाका संतोश खंयच्याय तसल्या सभेंत बसोंक नाका हांगा बसतना आमच्या रायाच्या राया समकार बसतना अर्थ संतोष तुका आनी म्हाका आमकां नेंगी शांती आमकां समाधान आमकां धैर्य आमकां बळ आमकां ताजो मोग आनी मायपास आमकां ताजी दाय म्हाका काकलूत आमकां उडत कितल्या प्रकार सांगलें न्ही ताजी काकलूत ताची केदीव बिरमोतीस वेचीक आत्म्यांक पोटलून आपल्या रक्तान बापाक देता तांकां ओप्स करपे शेल्या नेटयता आपले रक्त मास तांकां देव तांचे थंय तो कितले अर्था बरीत कंतार पळया भाव म्हयने तुजो म्हजो आमचो राय आमचे सगळे एक जाता तुका काकलो दाखयता कसल्या शेल्यान तुका पांगरता मोगान ताच्या तुका तो आरयता आतां ताचो मोग करून तुमी फाटीं सरतात ताका दिवन स्थान मान मोग तुमी आनी कोणा दितात म्हज्या राया म्हज्या भांगारा म्हज्या बाळा म्हज्या पुतला म्हज्या पुटका कोणाक दिजे ताका दिल्यार तुमकां मेळटा ताका दिल्यार तुमकांय मेळटा म्हाका दिला कितलो दिला धनान दिते जेजूच्या मोगांत जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक पाव शांतीच्या बेश्टे न्ही कंतार ह्या अनुभवान हांवें तयार केल्यात मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू बरी बरो राय खंयसरी मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू बरी बरो राय खंयसरी मेळचो ना म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो असं गायतना देवाचें उतर आयकतना या देवाचें उतर वाचतना या देवाचें उतर हेरांक दितना तुमची काळजां फुलाजय तुमची काळजां फुलाजय ताच्या मोगान एका घडयेक न्ही आज एका दिसा खातीर न्ही जेजू म्हजो राय देखूनच आमी वाचले ताच्या राजवट केसो किदेस नासावचो ना देखून तुजेर पदवी ताका सोलोंक सोडा ताच्या पदवे काल ताच्या अधिकारा काल येया माते वचो वंजेला वचो 28:18 जेजून म्हळें गे सर्गा संवसारार सर पदवेदारा देवान म्हाका पदवी दिल्या म्हणटा जेजू ऐका मॅथ्यू 28:18 जेजू लागीं येवन जेजूचे सांग लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी सर्गी तशें संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या देवान सर पदवी म्हाका दिल्या कोणाक दिल्या आनी ती पदवी जेजू कोणाक दिता मुखली वळ देखून वसा आनी समेस्त परजांचे शिस करा दिल्या मात्र न्ही आपणाक मेळिल्ली तीच पदवी जेजू आपल्या शिसांक दिता वसा समेस्त परजांचे शिस करा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी तांकां पवित्र स्नान दिया तांकां पवित्र करा पवित्र स्नान दिवचें म्हळ्यार पवित्र जावचें उदकांत बुडोवन काडचें न्ही बापाचे नावी पुताचे नावी पवित्र आत्म्याचे नावी बापाचे सारकें पुताचे सारकें पवित्र आत्म्याचे सारकें बापाचे गुण पुताचे गुण पवित्र आत्म्याचे गुण बापाचो स्वभाव पुताचो स्वभाव पवित्र आत्म्याचो स्वभाव ताणें आपणायशें करा खालचे दिसांनी तुमकां सांगलां देवाचें हजारपण आमचें तें वय मू बापाचें हजारपण आमचें तें पवित्रपण तेदळ आमकां येता जेन्ना बाप तुजें तें हजार आसा तें पवित्रपण तुजें तें दिसून येता मनांत जेन्ना जेजूचें हजारपण तुजें तें आसा तें पवित्रपण तुजें तें दिसून येता काळजांत
जेन्ना पवित्र आत्म्याचें आजारपण तुज्या ते आसा तें पवित्रपण येता तुज्या जिणेंत, तुज्या सगळ्या उतरांत, दिश्टींत, तुज्या रेखाकरणेंत, सालींत. साबार जाण पवित्र स्नान म्हळ्यार काल एक बाबतीस्म दिवन तांचें नांव त्या तो व्हडल्या रेजिस्टरांत केल्या जालें. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे तांकां पवित्र स्नान दिया. आनी कशें आमी पवित्र जाता ताणें उलयल्या? कशें आमी बेंडून सवरून नितळ जाता? आज जावन तूं आमी धुवन नितळ जाल्यां, पवित्र जाल्यां, भाग्यवान जाल्यार कशें? तुमी 100 फावटी उदकांत बुडोवन वयर या, पवित्र जाता ते. एकल्या सेवाकांनी 100 सेवाक आसा अशी वचून उदकांत बुडोवन वयर या, पळया तुमी कितले पवित्र जातात पळया. पण देवाच्या उतरा वरवीं एक चलो या चली आपली निर्दोशी साल कशी सांबाळीत तुज्या उतरांक पाळो दिवन. आज पळया न्ही भाव भयणी, ती आतां पदवी तुका दिल्या, म्हाका आमकां दिल्या, कित्याक जेजूक तूं संपूर्ण तरान तुजो करून घेता आसतना. जेजू तुजे थंय येवन कशें सावल आसलो पावल जालो आनी पावला थंय येवन रावलो. जेजू वय मग बिडार केलो वय की न्ही. देखून तो गालात घरान बरोवन पावल कितें म्हणटा? अवस्व 2:20 क्रिस्ता सवे म्हाका, क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सायला. हांव आतां जियेता. म्हळ्यार क्रिस्ता सांगता ताका कुर्सार उबार उरलो गी, म्हळ्यार कितें? क्रिस्ता सवे ताका कुर्सायला म्हळ्यार कितें? जेजू कुर्सायलो कुर्सार, पण पावला कुर्सायला कोणाचेर? जेजू कुर्सायलो कुर्साक वय मग, पण पावलो कुर्सायला कोणाक? जेजूक. कुरिसांनी जेजू एक जालो वय मग, किळ्ळे ताच्या हातान तावन पांय ताच्या हातान कडवाल वय मग, कुर्सार कुरिसांनी जेजू एक जालो वय मग. देखून तुमचे ते आसा क्रुसिफिक्स आनी फिक्स न्ही. पण हांगा जेजू हांगा पावलो कोणा थंय? क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सायला. क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सायला म्हळ्यार क्रिस्ता सवे तो एकवटला. सोमी आनी एकामी झाल्या सर्गीच्या खानांत आमी एकवटल्या. सोमी आनी एकामी झाल्या सर्गीच्या खानांत. देखून सरस्वतीची पदवी म्हळ्यार जेजूची पदवी तुका तो दिता आसतना बापा पुता पवित्र आत्म्या सयन तूं एकवटता आसतना तुवें हेरांक कितें आसा एकवटान धाडूंक आसा. पवित्र स्नान दिवचें म्हळ्यार बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याची खरी वळख तांकां दिवन. देखून आमी वाचता कोरिंथीकारां पयल्या पत्रां वचप 13 आनी वळ 13. कोरिंथियन्स चॅप्टर 13 वर्स 13 कितें म्हणटा? अशें आसता बाबा बरोसो. सॉरी, कोरिंथीकारां पयलें दुसरें पत्रिकी वचप 13. सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा. सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग, देवा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट, पवित्र आत्म्याचो तुजो म्हजो आमचो एकवट तुमचे सवय आसो. कितें आमचे सवय आसो? त्या दाळ मात्र आमी म्हणत पवित्र. सोम्या जेजूची कृपा तुज्या तें आसा, कशी मरी तें आयिल्ली ती कृपा. आनी देवा बापाचो मोग, देव म्हळ्यार मोग वय मो, तो संपूर्ण मोग तुज्या काळजांत आसा. मात न्ही पवित्र आत्म्याचो सवय एकवट म्हळ्यार तुजे थंय पवित्र आत्मा येवन काम करता. त्या पवित्र आत्म्याक तुवें स्विकार केला देण्या रुपार, त्या एकवटान तूं आसाय. हाज्या पयल्यान सांगलां एफेसकारां पयल्या पत्रां वचवर 4 वळ 3, एफिशियन चॅप्टर 4 वर्स 3. पवित्र आत्म्या कोण आमकां एकवटायता? साबा आमकां एकवटायना, भिये नाकात. बाप्तिस्म आमकां एकवटायना. क्रिस्तांव नांव दिल्यार तुका आनी म्हाका आमकां एकवटायना. संपूर्ण खरो एकवट कोण दिता? पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्या. तुमकां एकवटायल्यांत. कोण एकवटायता? भाऊ आज हें पवित्रपण म्हळ्यार तशें बापा पुता पवित्र आत्म्याचो. देखून बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषांजी. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषांजी. विश्वास दवरू देवाचेर, विश्वास दवरू जेजूचे, विश्वास दवरू देवाचे, विश्वास दवरू जेजूचे, विश्वास दवरू आत्म्याचे, विश्वास तूं सडे नाका, विश्वास दवरू आत्म्याचे, विश्वास तूं. आज भाव भयण जेजू मुखांत बापाची करी वळख, जेजू मुखांत जेजून बसयलो तो पवित्र आत्मा मजतदार पाराक्लीत. तूं आपणायतना बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसचें मात्र ते पवित्रपण तूं आपणायताय, जोडताय. देखून जेजू कितें म्हणटा? जुवांच्या वांजेलांत 12 वळ 12 ते 15 एका. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 12 to 15. जुवांच्या वांजेलांत 12 वळ 12 ते 15. जॉन 12 वर्स 12 to 15. दुसऱ्या दिसा परबेक म्हूण आयिल्ल्या लोकांच्या व्हड जोम्यान
जेजू जेरुसलेमाक येता म्हणली खबर आयकली. देखून काजराच्या त्या काळात जेरुसलेमाक येताना, त्या काळार जेजू संवसारांत आसतना जेरुसलेम शहराक येता आसतना कितें जालें? देखून काजराच्या माडाच्यो सुडयो घेवन काजराच्या माडाच्यो सुडयो घेवन त्यांनी कितें केलें? ताका मेळोंक ते मुखार गेले. ताका मेळोंक ते मुखार गेले आनी अशी बोब घालूंक लागले. कितें बोब घाली? होसान्ना. होसान्ना म्हणून बोब घाली. सदैव सर्वेस्पराचे नावी येता तो. सर्वेस्पराचे नाव येता तो. सदैव इस्रायलाचो राय. इस्रायलाचो राय. त्या लोकांनी कितें म्हण चिंतलें? इस्रायलाचो राय म्हळ्यार इस्रायल म्हळ्यार कोण? वेंचून काडले परसा वय मू. आज जेरुसलेम कोण? आज जेरुसलेम कोण? इस्रायलांत असलें जेरुसलेम न्ही. थंय जेरुसलेमान देंवून येना. उगडामाच्या बुकांत वचवर 21 वळी 1 तावन ऐका. बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 21 वर्स 1 तावन तेदवा हें जेरुसलेम कोण ऐका. हांवें एक नवो आकाश हांवें आनी एक पळयलो. नवी पृथ्वी देखली. नवी पृथ्वी हांवें देखली. पयलेचो आकाश आनी पृथ्वी नापयस जाल्ली. जाल्ली. दर्योय नास्त जाल्लो. आनी हांवें पवित्र शहर. आतां एका वडोलान सांगलें बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या नांवान तांकां पवित्र स्नान दिया. आतां तुवें आनी जायची हांवें जायची हें जेरुसलेम. हें पवित्र शहर म्हळ्यार कोण? नवें जेरुसलेम. नवें जेरुसलेम म्हळ्यार तूं आनी हांव आमी ह्या नव्या जेरुसलेमांत प्रवेश जायचे. कशें प्रवेश जायचे? आमकां आमी कशें तयार करचें? मुखली वड सांगता. होरेताक मेळोंक वता त्या वकले बरी. नेटोन आयते जाले. नेटोन आयते जाले. वकाल कशी आसता? काजरा दीस घामान बुडलेली आसता. नेंगी पिरंगोन आसली. दोळे कितें म्हणटा न्हिदेंत जड जावन नेंगी कशी आसता? रेस्पेराक तयार जाल्ली वकाल. सांजेर पळयनाकात वकलेक साडू न्हेसल्या उपरांत. सांजेर पळयनाकात. त्या दाळ ती वकाल न्ही. त्या दाळ ती वकाल न्ही. त्या दाळ ती बायल. वकाल केदाळा. वकाल केदाळा. रेस्पेराक ते उबी रावतना मात ते वकाल. वकाल आनी न्हवरो जेदना तांकां उपसून दिला ती वकाल आनी न्हवरो आनी ती बायल घोव आनी बायल. देखून हांगा वरेताक मेळोंक तयार जाल्ल्या होकले बरी नेटोन आयते जाल्ले. ते सर्गा वयले देवा तावन देवून येतले. देखून आज भाव भयणी न्हू हाजे पयले जायते फावटी तुमच्या फुडें आसा काडला तो होरेत. आमी कोण? तुमी मात्र न्ही आमी वकल्योत. तुमी साडो न्हेसून वकल्यो आमी धवे न्हेसून वकल्यो. कशें म्हणटात पळय आमी वकल्यो पुलां माळिल्ल्यो साडो न्हेसिल्ल्यो आनी कालें मंगलसूत्र घाल्ल्यो. ते वकल्यो संवसाराचे मात्र. आमी सकट वकल्यो कसल्यो? दिव्या सांगाता कोळसुलांनी तेल काडून वरेताक राखण आसल्यो मेळोंक आयत्यो जाल्ल्यो वकल्यो. आज हांगा आसले दादले आनी स्त्रियो ह्या प्रमाणे तुका तुवें तयार करूंक जाय. आनी तो वरेत तुज्या आतां फाटी वचून जुवांच्या वांजेलान 12 अवस्वर आनी वर बाळातावन कितें खाजरा ताळे घेवन ते कितें करतले? अशी बोब घालूंक लागले. होसान्ना. सदैव सर्वेस्पराचे नावी येता तो. सदैव इस्रायलाचो राय. तो इस्रायलाचो राय. पूण हांगा तुजो आनी म्हजो आमचो राय. एका दिसाक गी संवसार जिणेक गी हो राय कोणा मागीर तुमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकोंक मेळटलें. ह्या रायाच्या पदवे काल अधिकार काल आमी आसतले ताच्या राजांत आमी आसतले. हांव देखून आमी या तुमी विसरून काडल्यान बघा तुमी संतोष म्हज्या तयार केला तुमकां वर्त्या संतोष अधीन दिला तुमच्या. ते कितें नांव आसा? राज सर्गींचे देवा बापाचे परजळीत ते सोबीत मोतयान तयार केला आमकां देवान मोगा शाश्वीत ते आमचे बिडाल. शाश्वीत सदांकाल. देखून व्हडलो सांगलें कसलो राय तो? सोसनाचो राय. अमर अदृश्य एकलोच सदांकाळ. देखून त्या राजांत आसच्या खातीर
तुका आनी म्हाका आमकां देखून ओसाना ओसाना म्हणटा आनी कितें केलें ताका स्वागत केलो. आनी जेजूक एक ल्हानशें गाडाव मेळ्ळें. ताचेर तो सोडून बसलो. जशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, भियेनाका, तूं सियोनाच्या शहरा आपले तुजो राजा येता. तुजो राजा येता. गाडवाच्या शिंगराचेर बसोन येता. हे सकड ताच्याशी सांग त्या वेळा समजलें ना. तुजो राजा येता. देखून तो सगळ्यांनी आज म्हजो राय कोण, म्हजो राजा कोण, तो जावन आसा जेजू आनी कोणी न्ही. देखून ताच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया. पिलातो व्हडली पदवी अधिकार काडून घेवन बसला ह्या संवसारांत. जोन्स एवांजेलिकी अवस्वर 18 आनी 33 तावन 38 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 18 वर्स 33 to 38. तवळ पिलात रावळेराक पाटी गेलो. आज बा भयणीनो, संवसारांत पिलाताच्या जाग्यार बसून आसले जायते आसात. तुजी म्हजी आमची तनकी करचे, तुका आनी म्हाका आमकां बेश्टावचे, तुका आनी म्हाका आमकां उठ बस करचे. त्या जाल्यार तुमकां उडासा घेवन दिवं. पिलात बसला मुखार. ह्या पिलातान म्हाका आपोवंक धाडला. सारकें समजून घेया. कोणी तुमकां आपोवंक धाडला जाल्यार घेवन मेळ्ळो म्हळ्यार हय हो पिलातान म्हाका आपोवंक धाडला. तर आपयलो कोण जावन आसा? पिलात. तूं कोणा मुखार उबो आसाय? पिलाता मुखार. आनी तो कोण पिलात? संवसाराक संबंद जाल्लो, संवसाराच्या गद्दीचेर पदवेर बसल्लो. पण जेजू कितें करता एका मुखार? पिलात कितें म्हणटा? तवळ पिलात रावळेराक पाटी गेलो आनी जेजूक पळोवन तूं जुदेवांचो राय म्हणून विचारी लागलो. जेजून जाप दिली, तूं जुदेवांचो राय म्हाका इल्ली दन कामता. कित्याक म्हळ्यार पिलात आनी हेरोद वयमू रायांचो हें सांगिना, संबंद आसता गिना. तो हांगा पिलात हांगा अधिकार सरतलो. थंय जुदेवाक हो राय कोण? हेरोद जुदेवांचो राय जावन. भाव तूं जुदेवांचो राय की. आनी जेजू कितें म्हणटा? की जाप दिता. जेजून जाप दिली, तुजेस्तकीच तूं हें विचारताय वा हेरांनी म्हजे विशयान तुका सांगला? आतां जेजू जुदेवांचो राय म्हूण सांगिल्लें कोणें? वा जुदेवांचो राय म्हणटा म्हणून जुदेव लोकांनी सांगिल्लें न्ही गे. जेजू जुदेवांचो राय गे. आज साबार जाण भाव भयणी यांचं चिंता तो जुदेवांचो राय म्हण. तो कोणाचो राय? सगळ्या मनशा कळाचो राय, सगळ्या परजेचो राय. आनी ताच्या राजवट आसलेल्यांक आमकां हाज्या पयलीं हांवें सांगला न्ही एक कहली राजकुळी ते वास पेद्रूच्या पयल्या पत्रा वसवर 1 वळ वसो 2 वळ 19 आनी 9 आनी 10. 1 Peter chapter 2 verse 9 and 10. पूण तुम्ही विसरून काढलेली परसा रयाल याजकवर वो राय कोण? वो याजक कोण? हाज्या पयलीं शिकोवन तुमी आयकला. याजक तो मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो ससनाचो राय मात न्ही, ससनाच्या ससना की तो याजक. देखून आमी त्या कुळयेची मात्र न्ही, आमी ह्या रायाच्या अधीन आसली, अधिकाराखाल आसली, ताज्या राजांत. आमी संवसाराची न्ही बाब भयणो. जेजून पण हांव संवसारांत आसा पूण हांव संवसाराचो न्ही. आतां पिलाता कितें जेजू तेंच सांगतलो आयका मुखार फाटये. पिलातान म्हळें हांव कितें जुदेव तुजेच परजेन आनी प्रधान याजकांनी तुका म्हजे अधीन केला. परजेन सांगला दवरला म्हजे मुखार. तुजे परजेन सांगला तूं तांचो राय म्हणून. तर कितें केलाय तुवें? जेजून जाप दिली. म्हळ्यार न्ही परजेन ताका राय केल्यार जेजून आपणाक असो राय करूंक ना बाब करूंक ना. मात न्ही आपूण राय म्हणून खंय सरी सांगूंक ना. खंय सरी आसा गे आपूण राय म्हणून खंय सरी सांगूंक ना. देखून तो कितें म्हणटा? जेजून जाप दिली, म्हजे राज ह्या संवसाराचे न्ही, म्हजे राज ह्या संवसाराचे जाल्लें जाल्यार सुदेवांच्या हातांत हांव पडनाशी. देखून साबार पोटी हांवें तुमकां उल्लेख करून सांगला आमच्या घरा 2 पायनलां आसलीं. ती बरें मोरना आनी कोट्या मोर आनी एक पायनल आसलें ब्लॅक एंड व्हायट. खाली अक्षरां मात बरोवन आसलीं. तुजें राज येवं. बरें पायनल सिल्वर लेटरां. तुजें राज येवं म्हणून आमच्या घरा पायनल आसलें. त्या वेळार म्हाका समजनातलें. आतां तुजें राज येवं म्हळ्यार कसलें राज? सर्गींचें राज म्हळ्यार कसलें राज? सर्गींच्या राजांत शांती, समाधान, संतोष, मोग, मैपास, दया, माया, काकळूत वय मू, संतोष, उल्हास वय की न्ही, एकवट सकट बरेंच वय मू. वायट आसा गे, अशांती असमाधान आसा गे, काळोख आसा गे, भेरांत कावजेन आकांत आसा गे, निराशपण आसा, एकसूरपण आसा गे.
तुजें राज येव म्हळ्यार सोम्याच्या एकवटांत आसतना हें सकड तुका अनुभव करूंक मेळटा. जेच्या एकवटान तूं आसा जाल्यार बेहां सागी बेरांत आसागी सांगा खवजीन एकांत आसागी एक पण आसागी ओडोली भावान सांगलें एक सुरो घरा एक सुरो पूण जिणेंत एक सुरो कितें कस न्ही जावं पळय पळयतले तो एक सुरो डॉटी हांगा दुबय पावले आनी कोण आमचें दिव्या हांगा खंय कोच्चीन पावलां हां भाऊ शनी क्लोथ म्हूण चिंता पुरो पळयतली. पूण जेचे एकवटांत आसल्यांक तसलें चिंताप ना बोगाप ना भिरांती भेय ना. कितले फावटी सांगलां तुमकां हातूं आसा ताजें राज म्हळ्यार हें तें मेल्ल्या उपरांत न्ही संवसारांत आसतनाच देवाचें राज म्हळ्यार कितें ताच्या पयलें सांगलां तुमकां रोमाकारां बरयलें पत्र 14 आनी 17 रोमन्स चॅप्टर 14:17 देवाचें राज म्हळ्यार कितें आयका. कित्याक देवाचें राज खावच्यात आनी पिवच्यात जेवच्यात ना बगार नीत पाळच्यात समाधान भोगच्यात आनी पवित्रत्व दिता तो संतोष भोगच्यान त्या टापून आसा भोगच्यान त्या जोडच्यान त्या टापून आसा. जेचे एकवटांत आसतना हें सकट तुजें जाता पळय की न्ही. खरेंच तुजें एकवटांत आसतना नीत सांबाळटा की ना मागीर संतोष तुका लाभता की ना मागीर समाधान तुका दिता की ना जेजू. देवाचें राज म्हळ्यार हें जें कितें सरकार आसा तें संवसारांत आसतना तुवें जोडीचें आनी जोडूंक एकच वाट कितें ती जेजू गोळकाल्या पावना जेचे एकवटांत आसचें ताच्या मोगान जिवचें ताच्या उजवाडान चलचें ताच्या राजांत तूं ताच्या पदवेकाल राज वटकेकाल तुवें जियोवचें तेदोळ मात्र साद नाजाल्यार हांव क्रिस्तांव म्हणून मागीर तूं बसत्या आनी काल आनी कोण जाताय तें तुका राज मेळना. देखून तूं आज तें राज जोडचे खातीर आतां वाच कितें वाचतलें न्हू. कित्याक देवाचें राज खावच्यात आनी पियोवच्यात ना तें संवसारी मनशाक तूं आसा आज फेस्त आसा म्हणून न्ही पोरी कोणी म्हळें कांडे सांत मारी बाय्याक मंडे मारी म्हणून कांडे सांत मारी बाय्याक पेस्त जाल्यार पुरो आज मार्गार लोळटात म्हणाली कोण गी पोर संजेर. पण आमकां सकाळीं पेस्त दनपारां पेस्त सांजेरी पेस्त मोद्यान रातीर पेस्त कोणा सवें जेजू सवें. देखून हाचे पयल्यान सांगलां जुवाच्या वांजेलांत 7:37-38 जॉन 7:37-38 कोणीय तान येला तर पेस्ता दिसा ते महापरबेच्या संभ्रमीक दिसा परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबाजेच्या दिसा जेजू उबो रावून पळया न्ही ओटल्या ताळ्यान म्हणालो पळया न्ही पळया संवसारांत शांती समाधान संतोष आनी पुराय नास उडकान आनी पुराय काल बरी एक साक्ष दिली बाबा मार्कूर वय मू काजारां मटून बरें उडकान घालतात बरें नाचतात न्ही. पूण आम जेजू मुखार जेजू म्हाका सोडयलां जेजू म्हाका जिवीत दिलां ताज्या मुखार आमी नासतना तुमकां लज दिसता ते माटवान नासतना लज दिसना. कित्याक म्हळ्यार तुमकां कोण नासयता थंय भूत नासयता आनी कोण हांगा कोण नासयता आमकां पवित्रात्मा नासयता. पवित्रात्म्यान बरयल्ली मरी वय मू धांवें गेली नासोन गेली वय की न्ही. पवित्रात्म्यान भरलो दावीद राय नासतालो की ना. पूण त्या भुतान त्या मिकाला कितें म्हळें दावीदा थंय कोण आसलो पवित्रात्मो. सावलाच्या दुयेंत मिकाला थंय कोण आसलो ताच्या बापाय सोदता आसलो कोण तें कितें म्हणटा लजमाड्या परजे मुखार सगळ्या मुखार नाचता येयली विनगो जावन. देखून जाल्यार आसा सामुएलाचें दुसरें पत्र 6:20 कितें म्हणटा मिकाल. टू सामुएल चॅप्टर 6:20 आपल्या कुटुंबाक आशिर्वाद दिवंक दावीद पाटी येतालो तेन्ना सावलाची धूव मिकाल ताका मेळोवंक आयली आनी तिणें म्हणलें कोण एक लज मांडो आपणाक विणगो करता तशें इस्रायलाच्या रायान आपल्या सेवकांच्या दासियांच्या दोळ्या मुखार इस्रायलचो राय म्हणून ताणें आपणाक राय म्हणून चिंतूंक ना. सरस्पर आमकां कितलो खालचो जाता पळय दावीद ताजे रायपण ताणें मुखार दवरलें गी ताजे कितें टोपी मुखार दवरली गी ताजो किरीट मुकुट ह्या ताजें कितें सिंहासन ताणें मुखार दवरलें गी. आतां कोणाक एकल्याक एक पुरो ग्रॅज्युएशन तांचे माथ्यार टोपी दवरतात ती टोपी मेळ्ळ्या उपरांत तांकां शिंगां येतात. न्ही ग्रॅज्युएशन दीस व्हडल्यो व्हडल्यो टोपयो काळ्यो टोपयो सो म्हाका कळटात मागीर ताका शिमटी आसता हांगा उमकळटा
आनी कितें बा ती टोपी माथ्यार दवरल्या उपरांत हांगा पळय आनी कितें वाचलें दासियांच्या दोळ्या मुखार आपणाक सविंग करून नासून नासून आज कसो लोमान जोडलो कोणा मुखार नासलो तो आर्क पेटाड येताना पुरुशां वारवून येताना त्या आर्क पेटींत कोणाचें हजरपण आसलें त्या आर्क पेटींत कितें आसलें मोईजे मुखान दिल्ले 10 उपादेशाची 2 पळी आसल्यो आनी मान नासलें आनी आरोण्याची बेतकाटी आसली देखून म्हळ्यार हजारपण सरस्वपाचें हजारपण ताच्या उल्याक पाळो दिजे म्हणून आनी सरस्पुरा मुखार दावीद कितलो कालचो जाता पळय राय इस्रायल आसो पूण तो ताका राय म्हूण चिंतिना देखून जेजू मुखार येता देखून आतां हें उलयता म्हज्या दोळ्या मुखार येता ओबामा अमेरिकाचो प्रेसिडेंट आसलो वय तो प्रेसिडेंट जावन आसतनाच ताच्या बायलेक कोण तें मिशेल आनी ताच्या दोगां भुरग्यांक आनी येवन हांवें पळयलां इगर्जेंत मुखल्या बांकार न्ही फाटल्यान मोदें लोकां मदें तो बसून आसतालो प्रेसिडेंट जावन आसतनाच बायल आसा ताजी दोगां चेडवां भुरगीं आसात तांकां चौगांय कशें लोकां मदें बांकार आपूण अमेरिकाचो अध्यक्ष म्हणून खंय व्हडली बसका घेवन बसनात ताजे उपरांत हांवें आनी एक विडियो पळयलो ओबामा धरलो आनी ताच्या पयलेसो जॉर्ज बुश धरलो आनी ताच्या पयलेसो तो कोण आसलो क्लिंटन न्ही बिल क्लिंटन कोणी आसलो ते तिगी बसल्यात एक रुकाडाचें टेबल आसा ही स्टूल आसात रुकाडाची तिगी बसून कोको कोला पियेतात आमचे पंचायतात एक तिगे प्रेसिडेंट आसल्या पुरो तांकां शिंगां येतात एक वाड आसो प्रतिनिधी आसल्या पुरो अब्बो एका वाड्याचो गुरकार जाल्या पुरो आजच एकलो बाव येवन म्हणालो त्या वाड्याच्या गुरकारान सगळ्या गुरकिलां खंय आनी म्हळां खंय जेरीचे म्हाका धाडी नाका म्हणून एक गुरखार गुरकिता आज भाव पयली न्हू आमी प्रयसल्यांक भियोन जियेल्यार सम्याच्या राजांत आसूंक साथ दितना देखून तो आतां फाटी आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू कितें म्हणटा जेजून जाप दिली पिलाताक मुझे राज या संवसाराचें न्हय मुझे राज या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार सुदैवांच्या हातांत हांव पडनाशी मुझे पाटलावदार जुस्ते आसले संवसारांत ताजें राज बांदूंक येवना तो ह्या रायज जावंक ह्या पदवी चलोवंक तो येवंक ना मुझे पाटलावदार मुझे पक्षान जुस्ते आसले पूण मुझे राज अंगाचे न्ही खंयचे म्हूण सांगूना ताणें सांगूं ना जाल्यार हाका मागीर बेगीन धाडटो आसलो वयर मुझे राज संवसाराचें न्हय म्हणालो जेजू मुखार कितें म्हणटा तशें जाल्यार तूं एक राय मुझे राज संवसाराचें न्हय म्हणल्या उपरांत ती पिलात पळय संवसारांत तुजें राज न्हय जाल्यार आनी खंय बाबा तर तूं एक राय घे म्हणटा जेजू कितें म्हणालो जेजून जाप दिली हांव राय म्हूण तुवें संवसारांत रायपण राजवट चलोवंक तो येवना भाव भयणी संवसारांत तूं कित्याक आयिल्लो मुझे राज ह्या संवसाराचें न्हय म्हणटाना तूं एक राय घे म्हणटा तो कितें म्हणटा हांव राय म्हूण तुवेंच म्हणलें तूं राय म्हूण तुका हांव राय म्हूण दिसता जावं पुरो सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम जेजू आयिल्लो कित्याक सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम ह्या पासत हांव जल्मल्लो ह्या पासत हांव जल्माल्लो ह्या पासत हांव संवसाराक आयला ह्या पासत हांव संवसाराक आयलो सताक रुजवात दिवंक हें सत कोण सताक रुजवात दिवंक हांव संवसाराक आयलो हो सत कोण सरस्पर हांव सत म्हणलो सत्यवंत म्हणलो त्या सताक त्या बापाक त्या संगीच्या राजाक सताच्या राजाक साक्ष दिवंक म्हणून हांव आयिल्लो ह्या पासत हांव संवसाराक आयला ह्या पासत हांव आयिल्लो संवसाराक सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो त्या राजा कोण आश येता ते राज आसा म्हणून कोण पाती येता ह्या बापाची वळख दिल्या उपरांत कोणी म्हजे उतार स्विकार करता तो मात्र तो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता आयकता
आज बांबईन देवाचे उतार ऐकून आज जेजूचो ताळो ऐकून तुका आनी म्हाका आमकां सत कळीत जाला. मात न्ही सत म्हणल्यार बापाची खरी वळख जाल्या. मात न्ही त्या सताच्या देशांत ह्या राजांत तुका आनी म्हाका आमकां वचोंक आसा, तयार जावंक आसा. देखून संपूर्ण सता वन पायतलो म्हणा न्ही हेज्या पयलें हांवें जो संवंजाला वचो 16 वळ 13 त्या सताक जेजून साक्ष दिल्या. पूण आतां तें सत उखोवन धरता कोण? तुका आनी म्हाका आमकां ह्या सतान चलयता कोण? ऐका, सतासो पवित्रात्म आयलेल्या वेळार आता सतासो पवित्रात्म तुका आनी म्हाका आमकां खंयच्या राजाक तयार करता? न्ही संवसारी खंयच्याच राजाक, संवसारी पदवेक न्ही, अधिकाराक न्ही. तुका आनी म्हाका आमकां तयार करता तो सतासो आत्मो त्या सर्गींच्या राजाक, ससण्याच्या जिविताक. देखून आतां हेच्या दुसऱ्या वाचपांत ऐका, हें राज आसा भाव भयणीनो, ससण्याचें राज आसा. देखून हेच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकता उगडापणच्या बुकांत अवस्वर 1:4 ते 8 पर्यंत. उगडापणाचो बूक अवस्वर 1:4 ते 8 पर्यंत. सुवाम आसिया प्रांतांत आसलेल्या थंय दानियेलाचें दर्शन, हांगा जुवांचें दर्शन, हाज्या मदें जेजूचें प्रदर्शन पळयलें तुमी? आयकलें न्ही पिलाता मुखार. आतां दानियेलाचें दर्शन आनी जुवांचें दर्शन कशें ताळ पडटा पळय. जुवान आसिया प्रांतांत आसलेल्या 7 पवित्र सभांक बरोवचें. आतां आसा, आदी आसलो आनी फुडें येवचो आसा. आतां आसा, आदी आसलो आनी फुडें येवचो आसा. त्या देवा थावन तशेंच ताच्या सिंहासना समोर आसलेल्या 7 आत्म्यां थावन आनी विश्वासी साक्षी म्हणजे मेल्ल्या मदलो प्रथम पूत कसो जिवांत उठयलेल्या आनी संवसाराच्या रायांचेर अधिकार चलयतल्या. अशें बरयलां पळय, संवसाराच्या सगळ्या रायांचेर अधिकार चलयतल्या जेजू क्रिस्त थावन. जेजू क्रिस्त थावन. देखून हांवें ते कांतार केला, सोमी जेजू तस्सो, काल आज तस्सो, सदां काळ तस्सो, आतां आनी सदां. सोमी जेजू तस्सो, काल आज तस्सो, सदां काळ तस्सो, आतां आनी सदां. जसो आदी तसो आतां सदा सर्वदा, जसो आदी तसो आतां सदा सर्वदा. काळ आनी वेळ तो सदा सर्वदा, काळ आनी वेळ तो सदा सर्वदा. सोमी जेजू तस्सो, काल आज तस्सो, सदां काळ तस्सो, आतां आनी सदां. सोमी जेजू तस्सो, काल आज तस्सो, सदां काळ तस्सो. आदी आसलो, आतांय आसा आनी मुखार येवचोय आसा. सो रायांचेर पदवी चलोवचो तो, अधिकार चलोवचो तो. कितें वाचलें निमाणें? आनी संवसाराच्या रायांचेर, संवसाराच्या सगळ्या रायांचेर पदवेदारांचेर अधिकार चलयतल्या जेजू क्रिस्त थावन कृपा आनी शांती तुमकां. जेजू काली पदवी भाव भयणींनी चिंती नाकात. काली ताका सत म्हणटल्या ताज्या भावार्थ्यांचेर म्हणून चिंती नाकात. वळोल आमी आयकलें स्वर्गा संवसारार बापान म्हाका पदवी दिल्या म्हणून. वय मग स्वर्गारी दिल्या, संवसारार दिल्या वय की न्ही. मात्र न्ही आमी वचता जुवांच्या वांजेलांत संवसाराचो अधिपती येवचो वेळ लागीं पावला म्हणून विशांत ताका म्हजेर अधिकार ना. पळया रे, जेजू रायांच्या रायाचेर कोणाकच अधिकार ना. आमी वचता जोन्स वांजेल अवस्वर 14 आनी 30, जॉन 14:30. आतां ह्या संवसाराचो अधिपती येवंक लागीं जाला आसता आनी की चड वेळ हांव तुमचे लागीं उलोवंक. संवसाराचो अधिपती कोणी आसूं, केदो व्हडलो आसूं दी, कितलोय क्रिस्तांव विरोधी आसूं दी, सारकें समजून घ्या, सारकें ऐका. ह्या संवसारांत क्रिस्तांव विरोधी कोणी तो आसूं दी, केदो व्हडलो तो आसूं दी, ताका म्हजे वयर कसलोच अधिकार ना. खंयच्याच रचनेक, देवार असल्या खंयच्याच रचनेक आपल्या पुता जेजूचेर पदवी हे अधिकार ना. पूण त्या जेजूच्या पदवेकाल अधिकाराकाल तूं आनी हांव आमी आसा तर कोणाक ताका ताजेर पदवी ना, तांकां आमचेर पदवी आसा सांगा. सगळें चिंतून पळया. त्या समयाच्या पदवेकाल तुमी आसात जाल्यार जेजूचेर कोणाक पदवी आसा?
ना तुम्ही सोम्याच्या पदवेकाला असला तुमचेर कोणाकी पदवी आसा जेजूक एकल्याक शिवाय आज भाव भयणीनो अशें धैर्यान तुमी जियेजय म्हजेर पदवी म्हज्या सरस्परा देवाक ताज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखार वय मू हाज्या पयल्यान सांगलां म्हजी जट्टी करची कोणे जुआंव संवंजेला 5:22 जॉन चॅप्टर 5:22 आता तुझी म्हणजे जट्टी करची कोणे या शिवाय बाप कोणाचीच जट्टी करीना बाप कोणाची जट्टी करीना जट्टी करचे सगळे हक्क ताणे पुताक सोड दिला आता जट्टी करची म्हळ्यार कितें पदवी नासतना जट्टी करून जाता आता जज आसा वय मू तो जट्टेक बसला वय कितें ती त्या आसनार बसला कित्याक बसला तुजी म्हणजे आमची म्हळ्यार पदवी खाणेन बसला वय मू ताका पदवी आसा वय की न्ही देखून तूं हांवें सांगलें न्ही उत्तर भारतांत एका जजान तांकां 99 वर्सां कितले न्ही 90 जनांक जिवावादी शिक्षा दिली न्ही ताचे पदवेचो दुरुपयोग म्हण येता देखून भाव भयणीनो जट्टी करची पदवी कोणाक दिल्या वाचती वळ जट्टी करचे सगळे हक्क ताणे पुताक सोड दिला देखून भाव भयणी आमी ताच्या पदवेकाल आसा जेजूच्या पदवेकाल हांव तूं आमी आसा न्ही आनी कोणाच्या पदवेकाल देखून थोड्यांक हांवें अशें उलयता आनी थोड्यांक जायना संवसारी पदवेदारांक मान दिना ना तांकां स्थान दिया मान दिनाकात तांचो स्थान तो तांचे खाम ते तांकां ते बसयला तुजे म्हणजे आमची पदवी चलोंक न्ही जाय की उलयतना बरें म्हणटात जनसेवका जननायका न्ही जायचे कोणे जनप्रतिनिधी लोकांचो प्रतिनिधी पूण चलयतात अधिकार देखून आज भाव भयणीनो आमी कितले धैर्यादीक जायचे कोणाय मुखार आमी न्ही देखून तर कोणाय मुखार हाला ना कितें तें एकांतर आसा न्ही बेंबेरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशी ना म्हजो जेजू वायटा विघ्नांक कांपाना कोणाय मुखार हाला ना म्हजो जेजू हर एक घडी सरशी आसतना वायटा विघ्नांक कांपाना कोणाय मुखार हाला ना म्हजो जेजू हर एक घडी सरशी जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता देखून तो आदी आसलो आतांय आसा सदांकाळ तो आसा सो रायांचेर पदवी ताका क्रिस्तांव सो मोग करता पळया न्ही ताच्या पदवेकाल ताच्या अधिकाराकाल तूं आसाय तर तो तुजो बरो गवळी तूं ताच्या हिनांतली शेळी तर तो तुजो म्हजो आमचो मोग करता ताणें आपल्या रक्तान आमकां आमच्या पातकांतली सोडयल्यान कितले पोटी आमकां आनी कोणेय सोडोंक जाता की सांगा तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक आमच्या पातकांतले सोडोवचें कोणें संवसारी पदवेदार कोणी तो सोडोवंक शकता की म्हाका पदवी दिल्या तुजी पातकां बुकसूंची म्हाका पदवी दिल्या देखून हांव तुका सोडयता कोण्या वरी सोडोवंक जाता कोण्या वरी सोडोवंक जायना तुजी म्हजी आमची पातकां बुकसूंची पदवी केवळ ताका मात्र आसा हाज्या पयलीं सांगलां हांवें तुमकां हेब्रांवाक बरयल्या पत्रां 10:11 ताणें भेटयल्ल्या एकाच एका बलिदाना मुखांतर सर काळाच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान ताणें भेटयलें हिब्रू चॅप्टर 10:11 हर एक याजक दिसपट्टे आपले मण्यारपण चलयता आनी परत्यान दिस बलिदाना परत भेटयता तरी ह्या बलिदानाक पाप काडची सकत आसना मात्रणी पळया न्ही ह्या बलिदानाक पाप काडची सकत आसना पूण क्रिस्तान सर काळांच्या पातकां पळया न्ही सर काळांच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें म्हळ्यार अर्थ कितें पातकां बुकसूंची पदवी कोणाक आसा जेजून जायते वेळ सांगला मनशा पुताक पातकां बुकसूंची पदवी आसा आनी गुण करची पिडा गुण करची पदवी आसा देखून ताणें कितें म्हळें आरिगारेच्या त्या पिडेस्ताक उठ घे तुजें आंतूण आनी चल म्हणालो वय मू ताची पातकां बक्षिली मात्र न्ही गुणी केलें आनी म्हळें तुजें आंतूण घे आनी चल म्हणालो तुजी म्हजी आमची पातकां बक्षूंची ताणें देखून तूं आमचो मोग करता कितें वाचलें ताणें आपल्या रक्तान आमकां आमच्या पातकांतली सोडयल्यान आनी देवाची ताच्या बापाची सेवा करचे खातीर
आमकां एक याजनीक रायकुळी केल्या. याज्ञीक रायकुळी सोडयल्यान मात्र न्ही ताच्या रायपणांत आमी भागीदार जायचे. याज्ञीक जमल्यार ताच्या याजकपणांत आमी भागीदार जायचे. देखून ओडल आमी वाचलें आमी कोण विंचून काडलेली परसा एक रायाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र देवान विंचून काडलेली देवान विंचून काडलेलो लोक. पयलें काळोखांत आसले हांव पूण आतां उजवाडाक कित्याक हाडला ताची विचित्र कृत्यां गाजोवच्या खातीर. देखून ताची विचित्र कृत्यां गाजयची तुवें आनी हांवें आमी कशें पळय ताका स्विकार केलो राय जावन तो येताना ताका वजाना वजाना म्हणून तांणी गायन करून ताका स्विकार केलो वय मू जावं पुरो तांणी जुदेवाचो राय म्हणून स्विकार केलो. हांवें तुवें आमचो वो खाली आमच्या संवसारीक जिविताक राय की सांगा. त्यात जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय सर्ग आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय जेजू म्हजो राय जाय जेजू म्हजो राय. जिविताचो उंडो तो संवसाराचो उजवाडतो जिविताचो उंडो तो संवसाराचो उजवाडतो सुकोन गेल्ल्या पातकी शेळयांक सोदून हाडसो गवळीतो सुकोन गेल्ल्या पातकी शेळयांक सोदून हाडसो गवळीतो. जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हाजो राय. एका काळार आमी सुकोन गेल्ल्या वडयले भावान सांगलें तो सोदून आयलो चुकोन गेल्या तुका आनी म्हाका आमकां ताणें काळोखांतल्यान उजवाडा काडला आनी ताच्या रायपणांत आमकां भागीदार केला ताच्या पवित्रपणांत ताणें आमकां भागीदार केला. देखून आमी एक पवित्र राष्ट्र ताच्या याजकपणांत तुका आनी म्हाका आमकां भागीदार केला. देखून याज्ञीक कोळी मात न्ही ताच्या राजवटकेंत ताच्या रायपणांत तुका आनी म्हाका आमकां भागीदार केला. देखून आमी रायाळ याजक वर्ग. आतां 12 म्हयने न्हू असलें चिंताप मात्र न्ही हें चिंताप आसूं नजो ही सतां मानून घेया. आमी कांय खाट न्ही ह्या संवसाराक चिटकाल्लो संवसाराक आशिल्लो संवसारान काल म्हणटात नाका जाल्लो लोक न्ही. आमी कोण अबा सिलेक्टेड एंड इलेक्टेड एंड प्रोटेक्टेड. आमकां विंचून काडला मात्र न्ही आमकां ताच्या एकवटान दवरला सुरक्षीत तरान जियोंक. देखून तो आमी वाचता उगडापणच्या बुकांत अवस्वर 19 आनी वोल्ट 16 जो आमच्या उगडापणांत अवस्वर 19 वोल्ट 16 जो हांव ताच्या दर्शनांत कितें करता पळयता आयका. अवस्वर 19 आनी वोल्ट 16 ताचे जांगे वयर दगल्याचेर हे नांव बरोवन आसलें रायांचो राय आनी धन्यांचो धनी तो सिंहासनाचेर बसून आसा आनी ताच्या राजवटकेक अंत आसचो ना म्हणटा देवाचें उतर. ताच्या राजवटकेक अंत ना आमी आयकलें देवाचें उतर. देखून आतां राजवटके चलोवन तो सिंहासनाचेर बसून आसा. देखून आतां फाटी हेच्या दुसऱ्या वाचपाक 7वी वळ कितें म्हणटा पळय तो येता कुपा बराबर थंय बसून रावचो ना तो येतलो कुपा बराबर तो येतलो. हर एकलो ताका पळयतलो ताका कश्टिल्ल्यांचे दोळे मात्र न्ही सगळ्यांक कळीत जातलें सत. आसा बारपटीने आमी देवाचें उतर दिवन जायत्यांक जेची वळख दिवंक पळयता न्ही एक दीस येतलो सगळ्यांक ताची वळख मेळटली. ताका कश्टिल्ल्यांचे दोळे ताचेर पडटले ताका सत मानी नासलेल्यांचे दोळे ताचेर पडटले ताका विरोध केल्ल्यांचे दोळे ताचेर पडटले आनी संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा खंय पळया न्ही संवसारांतल्यो सर परजा ताचे खातीर विलाप करतल्यो खंडीत जावन हे घडटलें खंय. आमेन म्हणा आमेन बरयलां थंय तुमी म्हळें आमेन थंय बरयलां आमेन म्हळ्यार कितें तशेंच जावं जातलें खंडीत जावन हे. देखून आमी देवाचें उतर दिवन दिवन जायतो लोक सत मानिना आनी देवाचें उतर आयकून सत मानिना जाल्यार तो कुपांत देवान येताना तरी ते सत मानतले. आमी वाचता अपोस्तलाच्या कृत्यांत अवस्वर 1 आनी वळ आयका 11 ते म्हणाले
गलिलियाच्या मनशांनो, तुम्ही असे मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो तुमचे मदलो वयर उखलवेला तो जेजू, जसो तुम्ही ताका सर्गाक सोडून वेताना पळयला तसोच परत्यान येतलो. कसो सोडून गेला तुम्ही पळयला, शिसांनी पळयलें की ना? सोडून वतना पळयला मग. आतां आत्तां कितें आयकलें? खंडीत घडटलें ती वळ 7वी वळ वास पळे तो येता कुपां बराबर हरिकलो ताका पळयतलो. ताका कष्टिल्यांचे दोळे ताचेर पडटले. संसारांतल्यो सगळ्यो परसा ताचे खातीर विलाप करतल्यो. खंडीत जावन हें घडटलें. आमीन. आमीन. तो येता देखून आमी म्हणटा जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला. बाबा तसो गुड फॉर गो टू यम. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्या. मिसाचें बलिदान जालें म्हणून उठून वचा नाकात. तुमचें उगडासा काडचें. अरे एका मिसाच्या बलिदाना वेळार वो गुट हें सत वो बावरता मिसारता ना. देखून तो ह्या कितें म्हणटा? बावरता सो गुड आमी परगटोया. थंय वो गुट न्ही, आतां हें सत खंडी जावन हें घडटलें. आमेन. आनी उपरांत 8वी वळ. आतां ऐका 8वी वळ कितें म्हणटा? हांव आरंभ आनी अंत. तो आरंभातावन आसा, आदींतावन आसा, सदां काळ आसा. जेजू दिता जिविता जर सतमान भावा सतमान बाये उतार ऐकून हांसून जिये. आदींतावन आसा, सदां काळ आसा. जेजू दिता जिविता जर सतमान भावा सतमान बाये उतार ऐकून हांसून. हांव आल्फा आनी ओमेगा, हांव आरंभ आनी अंत. आतां आसा तो, आदी आसलो आनी ह्या फुडें येवचो आसा. तो सर्वपदवेदार म्हणटा सर्वेस्पोर देव. पत्यान वाचती वळ सारकी गमान दिया. हांव आरंभ आनी अंत. आरंभी हांव, अंती हांव. आतां आसा तो, आतां आसाय तो हांव. आदी आसलो नासलो हांवच. आनी ह्या फुडें येवचो आसा हांवच. तो सर्वपदवेदार. तो सर्वपदवेदार म्हणटा सर्वेस्पोर देव. राजा पयल्यान सांगला तोच म्हणटा हांवच तो आल्फा, हांवच तो ओमेगा, हांवच तो आरंभ, हांवच तो अंत. त्या उगड्या म्हणजे बुकांत स्वर 21 आनी वळसो. रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 6 कितें म्हणटा? रेवलेशन 21 वर्स 6. आनी ताणें म्हळें ही उतरां येदोळस जारी जाल्यात. हांव आल्फा आनी ओमेगा, आरंभ आनी अंत. कोणी ताणें येता जाल्यार ताका हांव जीव दिता तें झरीचें उदक फुंक्याक पिवंक दिता. कोणी ताण येता जाल्यार ताण करली. आत्मीक ताण घेवन ताचे कोणी ताण येला तो म्हणजे शिव आनी पियो व्हडो लायक केल्या मग. कोणी या जिविताक ताण येला तर तांकां हांव कितें दितलो? ताका हांव जीव दिता तें झरीचें उदक. सामार्या स्त्रीक जेजून तें सांगलें हांव दिता तें उतार. तुका कितें कळिल्लें जाल्यार तूं बांय सरशी. ती त्या उदकाक तूं विचारशी आसतली ती कितें उदक जावन आसा? जॉन 7 वर्स 38 कितें म्हणटा? आपणाक सत म्हणटल्यांनी घेवंक आसच्या पवित्र आत्म्या विशयान जेजू. जॉन 7 वर्स 38. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत तावन वाळट्या उदकाच्यो जरी उमाळटल्यो. आपणाक सत मानतल्या घेवसो आसलेल्या आपणा सत मानतल्यांनी घेवसो आसा पवित्र आत्म्या विशयान जेजून अशें म्हणलें. देखून भाव म्हयनो आल्फा तो ओमेगा तो पयलो तो निमानो तो आरंभ तो अंत तो. निमाने वास उगड्या पंच बुकांत वासवर 22 आनी वळ 13. बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 22 वर्स 13. हांव आल्फा आनी ओमेगा. परत रुजू करता जेजू. हांवच आल्फा, हांवच ओमेगा, पयलो आनी निमाणो, हांवच निमानो, आरंभ आनी अंत. हांवच आरंभ आनी अंत. देखून आमी म्हणटा आल्फा ओमेगा, पयलो निमानो, आरंभ आनी अंत जावन आसा देव. आल्फा ओमेगा, पयलो निमानो, आरंभ आनी अंत. देखून
आज हे सत्य देवाच्या उतरा मुखांत आमकां आनीक गुण्यान कळीत जालां देखून आज तुमी आनी हांवें आमी भावार्थान ताका स्विकार करीत रायांचो रायतो म्हणून मात स्विकार केल्या पावना ह्या सताक आमी साक्षीचे आमच्या जिविता मुखांतर आमच्या गायना मुखांतर आमच्या सेवे मुखांतर देखून आमी म्हणटा तूं म्हजो राय म्हणून मानता तुज्या राजान सदांच आसता तूं म्हजो राय म्हणून मानता सदांच तुज्या राजांत आसता हसीता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नावाडटा हांव हसीता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका ना वर्तो संतोष आज तुका आनी म्हाका आमकां हांगा आसल्या आम्हा सर्वांक जेजू कोणें राय म्हूण स्विकार केला तांकां सर्वांक आमी ताज्या राजांत आसांव आमी ताज्या राजवटकेंत आसांव आमी ताज्या पदवेकाल आसांव आमी ताज्या मोगांत आनी उजवाडांत आसांव आमी ताज्या कृपेंत आसांव आमी ताज्या शांती समाधानांत आसांव देखून हें राज जेजून तुका आनी म्हाका आमकां जोडून दिलां की थिंगस आमी होगडावचें नाका आनी की चड आनी चड देवाच्या उतरांचेर आमचो भावार्थ तीर दवर न्हू ह्या राजांत आसून ताजी सेवा करूंक ताजो मोग करूंक आनी धैर्यान ताका परगट करूंक देवाचो आदार आनी आशिर्वाद आनी कृपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. Wayna sangi beita Sumya aje जीवन स्वीकार तो कर मन परात्मा आमचे मागणे आराधना उड्या वयना संगी बेटा सौम्या आमचे जीवन स्वीकार तो कर मन परात्मा आमचे मागणे आराधना समर्पिता कष्ट समर्पिता सुख संतोष समर्पिता बेजारा समर्पिता आमचे सर्व समर्पिता कष्ट समर्पिता सुख संतोष समर्पिता बेजारा समर्पिता आमचे सर्व. मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो मुझ्या आणि तुमचे बलिदान सरपदवेदार देव बाबा मानता तसलेच जावं म्हणून तुम्ही मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या निकेपच्या दावाक सर्वेस पौर मानून घे. सर्गींच्या बोमोगाळा बापा सदांच तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या राजवटकेंत आमी जियोंक ताज्या उजवाडान चलोंक आनी ताजी पदवी आमचेर ताणें चलोवन कितें तो कशें व्हरता तें जिवीत जियोंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें आमी करता त्या तुझ्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सोव्यासो तुमचे सोव्यासो आमची काळजो भारोया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान सस्नाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो ओखाय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका फाटयलोय पवित्र आत्म्यावरी हांव खामरीचे उदाहरण ताणें कोट घेतलें तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचे जैत व्हरून पुना जिवंत पोवन ताणें उगड्या पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाळली आनी पळयत परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यार आमी गायता. Pavit, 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 darvaransa सर्वेस बघतो सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवा
जय उत्सर्गे तुका जय उत्सर्गे तुका जय बापा कोरस तुम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून येंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेंच गुस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कस्टमरां वेच्या दिनांनी उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कोर तुमचे पसत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियात म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी करारचें रगत पातकाच्या बक्षांनी मेलच्याक तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात भावार्थ सगट परगट जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू बापा जेच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपणासून आमी भक्तीपण उडास करता जिवित सोंडय सोडवची काल्स तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडार रगत तेला आमी समेस्त तांकां पवित्र रत्नावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराक केप्रीत तुमचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव पर जेसो तुज्या बद्दल जेजू क्रिस्ता समेत सोडवून दामळ खाल्ल्या बावट सवे आमचो बावट गट कर तिर कर त्याच एकवटांत आमी जेशी कर त्यास दैवीक मोगांत आमी सदांच वाडाशें कर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या समेस्त हांव तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव आमरे देवाची सांगाती बगेन धर्मदूत आनी सर खाळी तुका मानवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू तैन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सम्या सोडूंद्रच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका वायटांतली तूं आमकां न्ही सरस्परां सर वायटांतले विघ्नांतल्या अनवरांतल्या अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नांतार मरणांतली सर ताच्या कोटेपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक रेस्क्याच्या आशांतली मारे कारख्याचे पिडेशेड्यांतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतली तशेंच सर रितीच्या आपयांतली सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय ससनीकाय कुशलकाय तशेंच लानवीकाय तुमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या आनी भरवशान अत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुलचें सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्यांचे क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशा प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती देन एक वडान सांबाळ तुजे त्या राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमच्या सोम्यास एका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळये संसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप कटतले आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेव करता ती आमच्या जट्टेने कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडी बल्याकीन वखद तेंचा फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नेमा सरूंचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सोम्या देवी भितर म्हाका पावना पूण तुज्या कासूच क्रिस्त जी कुडान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू आमेन Calza soraito, mozo coroito, jivitos varanso,
सूर्यो तू काळीज तुझे घर केलंय तुवे बिडा तुझा तो सडवंता तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजेंच जेजू अर्गा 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 तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजें जेजू अर्गा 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 तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजेंच जेजू अर्गा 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 तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजें जेजू त्या रूपार्य आमचे जलमेलन कितेंच बिना तूं असल्यार बगली सगळो संसार चलता तुज्या सकते तशेंच म्हाका चलय सर्गीची वाटे अर्गा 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 तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजेंच जेजू अर्गा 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 तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजें जेजू अर्गा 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 तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजेंच जेजू अर्गा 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 तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजें जेजू आदरून म्हाका तूं सोलून व्हरताय आदलोन पडना शेती तूं दवरताय गोळी जावन म्हजो म्हाका सांबाळताय सर्गीच्या देण्यांनी दादोस म्हाका करताय अर्गा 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 तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजेंच जेजू अर्गा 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 तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजें जेजू काळजाचो रायतो म्हजो खरो इश्टो जिवीत ज्वाळांचो सूर्यो तूं काळीज तुजें घर थंय केलाय तुवें बेडार तुमचो सोडवंता काळजाचो रायतो म्हजो गरयतो जिवीत ज्वाळांचो सूर्यो तूं काळीज तुजें घर थंय केलाय तुवें बिडार तुमचो सडवंता अर्गा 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 तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजेंच जेजू अर्गा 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 तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजें जेजू अर्गा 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 तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजेंच जेजू अर्गा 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 तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजें जेजू अर्गा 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 तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजें जेजू प्रार्थोया बापा वर्तो संतोष आज आमकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक
आमचो राय म्हणून आनी सगळींच्या राजा खातीर आमकां तयार करूंक तुवें ह्या संवसाराक ताका धाडलोय देखून ताजो मोग करूंक आनी पटला करून ताच्या उतरा प्रमाणे जिवन खंयसर तूं आसा थंयसर आमी तुज्या राजान सूख भोगूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेंकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर हांगा सेवा दितल्या सेवकांचेर येवन गेल्ल्या हर एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानात तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार